तरोज अटोलकर. सगळ्यात पयली म्हणजे गोयच्या लोकांक दिवाळीची परबी. आता जस्ट एक वर पयली गोयचे माननीय मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत हांच्यान एक स्टेटमेंट काढला. कितें म्हणून की गोयचे जे सेल्फ प्रोक्लेम सेल्फ डिक्लेअर्ड एक्टिविस्ट आणि तातूंतले काही एक्सटॉर्शनिस्ट तांचेर आपूण केसी घालतलो, बरी गजाल, आणि आमकां जाय बी घातिल्ले. पण खऱ्या अर्थान जे तुमच्या म्हणण्या प्रमाणे जे चोर आसा पळय तांकां धरपाची मात गरज आसा. आता एक्टिविस्ट उलयल्या नंतर तुमकां त्रास जाता. एक्टिविस्ट म्हळ्यार कोण? तुमी सांगता तोच एक्टिविस्ट आनी बाकीचो दुसरो कोण उलयता तो एक्टिविस्ट न्हय. आनी कित्याक तसो जावचो न्हय? तुमी सांगता तोच एक्टिविस्ट. तिसरी गजाल, एक म्हळ्यार गोंयभर आज ज्या पद्दतीन कितें चल्लां तें हाज्या पयलीं केन्नाच कोणी पळोवंक नाशिल्लें. वता थंयसर ट्री कटींग, दोंगर कापले गेले, वता थंयसर तुगेले शेतां कन्वर्ट जाली. ही आमी केली, एक्टिविस्टांनी केली. आणि सेल्फ प्रोक्लेम एक्टिविस्ट परत परत तुम्ही जे म्हणता तोमणी मारतात पळय, मारे आमकां कांय फरक पडना. पण एक गजाल मात सांगता, सगळ्यात मोठे कितें खबर आसा न्ही, आपल्या खुशे समाजाचेर हात दवरून सांगा की तुमी गोंयचे खरेंच भलें केलां काय म्हणून. कितले दिवस आमी हिशोब दिला मरे, डिजीट दिल्या वयल्यान की पळया तुमी कितें केलां तें म्हणून. तुमकां आतां नाका शेवट जाला, कारण संपूर्ण गोवा गोंयकार आनी गोंयकार एक्टिविस्टांचे बरोबर उबे रावले म्हणून. हे 8 जाण हेवटेच्यान तेवटेन गेले, ते एक्टिविस्टांनी येले ना. डिफेक्शन एक्टिविस्टांनी करूंक लागना. इतले कोट्यावधी तुम्ही पैसे मोडले, रस्ते सारखे जाले, रस्ते पिड्यार कोणी केले? एक्टिविस्टांनी केले. असे कितलेच तरी विषय आसा. कोळसो थंयसर मार्मागुवान हाडलो, तो कोणी एक्टिविस्टान हाडलो. ब्रिज थंय बांद म्हणून सांगिल्लो, तो ब्रिज बांदलो, थंय बरें केलें, तो एक्टिविस्टान बांदलो ग्रीन सेसाच्या पयशांनी. ना न्हय, लोकांक बरी साधन सुविधा उपलब्ध करून दिवपाचे कार्य कोणाचे जाल्यार ते गव्हर्नमेंटाचे. आणि गव्हर्नमेंट जेन्ना आपले काम सारखे करिना तेन्ना एक्टिविस्ट उलयता पळय तेन्ना तुमकां दुखता. मागीर ताका त्या एक्टिविस्टाचें नांव कशें टार्निश करप, कशें पेड्यार करप, बायलांचे विशय उलोवप, तांचेर पयशे घेतले म्हणून सांगप. अरे बाबा पांयां पडटा, कोणाक तो एकदां करा. बेटे नांवां घेवन न्ही, हाजे कडल्यान घेतले ताजे कडल्यान घेतले, एक्सटॉर्शनिस्ट म्हटले म्हणून जायना. ते तो जो कोण एक्टिविस्ट आसा पळय ताका एक्सपोज करा की हो मनीस पयशे घेता म्हणून. आमकांय हॅपीनेस जातली. वयल्यान जाय जाल्यार आमची मदत जाय जाल्यार आमी येता. पण नांवां तरी काडा की बाबा हेच होच मनीस म्हणून. आणि विथ द प्रूफ. म्हणजे ते रेकॉर्डिंग आसूंक जाय न्ही. रेकॉर्डिंग म्हणजे कशें, पयशे घेता आसतना रिकॉर्डिंग आसूंक जाय न्ही तुगेलें, तें मातशें करा मरे, बरें जातलें. आनी हाजेर म्हाका खूब उमेद जातली. माननीय गोंयचे जे मुख्यमंत्री आसा बाब, तुमकां इतलेंच सांगता, एक्टिविस्ट जन्माक जन्मजात जावं येवना. हो एक्टिविस्ट जो आसा पळय ताका गोंयच्या बाबतींत मोग आनी प्रेम जो आसा पळय ताच्या खातीर हो एक्टिविस्ट जावंक पावलो. आमी आमचे काम धंदे करून पोटां भरता आमगेली, कोणाचें चोरूंक वचूंक ना. आनी कोणाचें चोर जाल्यार ताणें येवन भायर सांगचें. कोण तो बिल्डर आसूं येता, कोण तुगेलो बिझनसमॅन आसूं येता, येवन सांग ताका ह्या मनशान म्हजें नांव अमूक आनी ह्या मनशान म्हजे कडल्यान पयशे चोरले, म्हणजे प्रूफ, विथ द प्रूफ. म्हणणारो कोणीय येवन म्हणूंक शकता की हो चोर म्हणून. तुजें नांव कितले वेळा लोकांनी पेड्यार केलां. हांव एक्टिविस्टांनी कोणी पेड्यार करूं ना. काही गोष्टी आसा पळय त्यो स्वताच्या कामान कर्तृत्वान तुम्ही पेड्यार केल्ले आसा. आमी गोवा एक सुंदर गोवा, तुम्ही आशा दाखयली की बरो गोवा, अच्छे दिन. तुम्ही म्हणिल्ले, आमी म्हणून नाशिल्ले. आमी अपेक्षा दवरली की तुवें अच्छे दिन म्हटले जाल्यार अच्छे दिन येतले.
आनी अच्छे दिन येता आसतना आमी वाट पळयता बाबा केन्ना येतलो येतलो केन्ना अजून तुगेले अच्छे दिन येना. डिझल पेट्रोलाचो अजून प्रायस सकयल देवाना. 400चेर आशिल्लो सिलिंडर 1000चेर पावयलो. जीएसटी तुम्हीच वाडयली, तुम्हीच घटयली. कितें केलें? आमी एक्टिविस्टांनी केलें हें? केलें तें सगळें तुमी न्हय. गोंयची आनी देशाची जी दुर्दशा ज्या पद्दतीन जाल्ली आसा, हें आतां वोटर लिस्टान जी नांवां आयलीं, कितलीच तरी आमी मेळशे भागान दाखोवन दिल्या, आमच्या लोकांनी दाखोवन दिल्या, आमच्या तेचे गांवच्या लोकांनी दाखोवन दिल्या की इलिगल नांवां घातल्या. एका घरान 40 नांवां आनी ते येदेशा 3/2च्या हातून 40 लोक खंयचे रावता तेच कळना. इलिगल स्क्रॅप यार्ड चलता, ती कोणी एक्टिविस्टांनी काडली. टुरिझम तुगेलो आज टुरिस्ट ना गोंयान, तो कोणी एक्टिविस्टां खातीर ना. गोंयान चोरी, गोंयान खून, गोंयान दिसा धवळ्या लोकांचेर अटॅक, धाकट्या भुरग्यांचेर रेप जावंक लागले आनी मारलेल्या लोकांक, मारलेले जे मारेकरी आसा आज पर्यंत तांकां अरेस्ट करूंक ना. आमी सरकार चलयता बाब तूं. तुजे कडल्यान लोकांक अपेक्षा आसा कारण तूं गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणून. आमचेर बोट दाखोवन तूं करता आनी म्हणटलो ना हें सगळें तुवेंच केलां म्हणून आनी तुमच्या खातीर हें पेड्यार जालां म्हणून. सो तशें तें जावचें न्हय. मुख्यमंत्री म्हटल्या नंतर तुमचे कडल्यान अपेक्षा लोकांक आसा की यू हॅव टू डेलिव्हर अँड वॉट एव्हर द पीपल हॅव आस्क्ड फॉर and they voted for you because you promised them you will deliver so and so things. ते जावना तुजे कडेन म्हणून आज एक्टिविस्ट रस्त्यार उलयता. आता सरकारान सर्टिफिकेट दिल्या नंतरूच एक्टिविस्ट असो जावं शकना हें आमकांय खबर आसा. काय एक्टिविस्ट म्हटल्या नंतर फाटीर शिक्को मारून घेवया लोकांचो असो बरो तापोवन नाल्यार कुल्यार लावया, तेन्नाच एक्टिविस्ट तो एव्हरी इंडिव्हिज्युअल जो भायर येवन उलयता तो एक्टिविस्ट म्हणटलो आसा. पण एक मात लक्षांत दवरा, सगळ्याचे सगळे ज्या दिसा भायर येवन उलयतले पळय तेन्ना मागीर सरकाराक त्रास जातलो. आमी जेम तेम 4-5 जाण जे कडून उलयता पळय तातूंत फक्त गोंयकार आयकता आनी ताचेर रिएक्शन दिता आनी ते तुमकां नाहक त्रास जावपाक लागल्या. सरकार लोकांक खातीर काम करिना हें आमी परत परत दाखोवन दिल्लें आसा. सरकार हें फक्त गोंया भायल्या श्रीमंतां खातीर वावरता अशें गोंयकार आतां उघडपणी उलोवपाक लागले. आनी हाजे ह्या सगळ्या गोश्टींचे श्रेय माननीय मुख्यमंत्र्यांक वता. फॉरेस्टां काबार, टायगर रिझर्व तुमी अजून डिक्लेअर करपाक रेडी ना. म्हादय आमची अजून येवंक ना. आमी केलें, आमी सांगलें तांकां म्हादय तुमी थंयच्यान थंय बांदून घाला म्हणून. ना न्हय. एक्टिविस्ट परत परत रस्त्यार आयले आनी स्पेशली म्हादयच्या टायमार खऱ्या अर्थान गोंया खातीर तो लढो आशिल्लो, गोंयच्या अस्तित्वाचो लढो तो. जल है तो जीवन है बेटे लोक म्हणिना. ती म्हादय येयली त्या टायमार गोंयच्या मुख्यमंत्र्याची लोकांक आशा आशिल्ली की गोंयकारा बरोबर मुख्यमंत्री उबो रावतलो, पण रावलो ना. आनी आज आमचेर वयल्यान हे सेल्फ प्रोक्लेम आनी कोण फक्त रिक्वेस्ट करता माननीय मुख्यमंत्र्यांकडे. कोण हो एक्स्टॉर्शनिस्ट आसा पळय ताका एकदां एक्सपोज करा. आमी विल बी व्हेरी हॅपी. कळ्ळें न्ही. आनी बेटी कोणाची नांवां टार्निश करूं नाका. तो जर चोर आसा जाल्यार ताका चोर म्हणा. हांगा फाटल्या दिसांनी आमी स्वता पळयला फिडोलाच्या केसीत चोराचे उलटे बोबो म्हणटा तो एक सेंटेन्स आसा पळय, फ्रेज नॉट सेंटेन्स, दॅट्स कॉल्ड अ फ्रेज. चोराचे उलटे बोबो ताजे तो फ्रेजीचो अर्थ आमकां फिडोलाच्या मॅटरान आमकां पळोवंक मेळ्ळो. सो मागता माननीय मुख्यमंत्र्यांकडे, तुमी स्वता गृहमंत्री आसात, मुख्यमंत्री आसात आनी म्हाका दिसता तुमचें सरकारूय नॅशनल लेवलाक आसा.
हाजो फायदो गोंयांत पूर्ण ते जावपाक जाय आनी जेन्युअनली गोंयकारां खातीर ताका तुमच्या सरकाराचो फायदो डबल इंजीन तेतून केलें. सो हाजो फायदो गोंयकार म्हणून गोंयकारां खातीर कितें आनी कितें फायदो केला मातसो लोकांक येवन सांगा मरे सायबानो. आमकां तुमची अपेक्षा आसा की तूं कितें तरी बरें करतलो न्हू. अजुनूय वाट पळयता. लास्ट 2 वर्सां उरल्या. तातूंय आमी वाट पळोवया. 2027 पर्यंत वाट पळोवचीच पडली आमकां. कारण आमकां इलाज ना आनी. सो मागता माननीय मुख्यमंत्र्यां कडेन की तुमी एक दोतोर जावन आसात. आमकांय बरें दिशिल्लें की दोतोर आमच्या गोंयचो मुख्यमंत्री आनी व्हेरी हायली क्वॉलिफायड लर्नड एज्युकेटेड पर्सन. आमकां दिसता की गोवा तूं खूब बऱ्या प्लेसीर व्हरून दवरतलो. आज टुरिजम कशा पद्दतीन काबार जाला आनी टुरिजम रिलेटेड बेल्टाक जे लोक रावतात आनी तुगेले जे आमदार आसात पळय, आमदार कशा पद्दतीन एक्सटॉर्शन करपाक लागल्या पळय, ताजो प्रूफ एक्टिविस्टां कडेन आसा. तो जाय जाल्यार तुका हांव पर्सनली हाडून दितां. इफ प्रोवायडेड मिस्टर चीफ मिनिस्टर इज रेडी टू मीट मी, लेट अस सीट आनी हांव तुमकां हाडून दाखयतां प्रूफ कशा पद्दतीन. लीगल गोष्टी करपाक दिनात, लिगली परमिशन दिना. सगळी परमिशनां सगळ्या कायद्यान आसून सुद्दां परमिशनाक जर एप्लाय केले जाल्यार परमिशनां दिना. कारण स्थानीक आमदार सांगता कितें खबर आसा, गव्हर्मेंट परमिशनां घेवपाची तुका कांयच गरज ना. हांव हांगासर आसा. म्हाका पयशे पे कर आनी बिझनस स्टार्ट कर म्हणून. हें एक्टिविस्टांनी केलें ना. आनी ह्या संदर्भात माननीय मुख्यमंत्र्यान जर टायम दिलो जाल्यार व्हेरी हॅपी. मातसो प्लीज मेळ आमकां. गोंयांत जें जें कितें वायट चल्लां तें तुजे नजरेक हाडून दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी परत परत आमी हें नजरेक हाडून दिलें. परत एकदां तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता. रिक्वेस्ट म्हणजे सामकें अशें हात जोडून रिक्वेस्ट करता. काही मंत्र्यांक बदलपाची गरज आसा, बदल तांकां. ते अजिबात परफॉर्म करिना. गोंयचें खऱ्या अर्थान घट्टण म्हणटा तें तांच्यांनी केलां. टुरिजम खऱ्या अर्थान खंय पावूंक जाय आशिल्लो. पळय खंय पावला तो सायबा. कितलें उलयल्यार आमी कांय म्हणूंक शकना. मागीर कितलें उलयल्यार तुमकां कांय कळना आनी तुमकां खबर ना अशी जावंक शकना. सो मागता तुमचे कडेन लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन एंड बिझनेसीस ऑफ द गोवन्स नीड टू रन. येणावळ येवपाक जाय, बिझनेसीस चलपाक जाय आनी सेम टायम जे गोरगरीब बारीक सारीक काम करणारे आसा तांकां कामां मेळपाक जाय, जॉब्स मेळपाक जाय आनी त्या पद्दतीन तांची रोजी रोटी चलपाक जाय. आनी माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन इतलेंच मागता की तुमी एक्टिविस्टांचेर उलय सारके इतलें ह्या लेवलाक तुमी येतले अशें म्हाका केन्ना दिसूंक नाशिल्लें. फक्त इतलेंच मागता, एक सामान्य व्यक्ती गोंयचो हांव, जो केन्नाच स्वताक एक्टिविस्ट म्हणून ना. आमी सदींच म्हणटा म्हजें नांव घेतलां. आमी केन्ना उलयता जाल्यार हांव नांव घेता. तसोच आमगेलो शंकर पोलजी गोंया खातीर म्हणटा. केन्नाच आमी उलयता आसतना हांव एक्टिविस्ट अशें म्हणिना. सांगपाचो विशय इतलोच आसा की एक्टिविस्टांचेर हें वर्बली अटॅक करच्या परस अटॅक ऑन दोज हू आर डुईंग इलिगल थिंग्स एंड रॉंग थिंग्स इन गोवा. Arrest them, bring them under federal तुगेले इन्क्वायरीच्या अंडर हाडटा जेणे करून तांकां लॉ एंड ऑर्डर कितें तो कळटलो. सो मागता माननीय मुख्यमंत्र्यां कडेन आनी आशाय बाळगयता की तुमी वेवस्थीत जे कोण खरे चोर आसात तांकां धरतले आनी जे आमदार सरकाराची येणावळ थांबयल्या आनी लोकांक इलिगल कामां करपाक प्रवृत्त करता अशा आमदारांक तुमी तुमच्या पार्टेच्यान निश्काशीत करतले. आनी अशे मंत्री जे कामां सारकी करिना आनी इलिगॅलिटीज आनी नाका जाल्या धंद्यांनी वावरतात अशा मंत्र्यांक तुमी तुमच्या सरकारांच्यान बडतर्फ करतले. आनी अशें जर तुमी करिना जाल्यार आमकां सगळ्या गोंयकारांक म्हणचें पडटलें की माननीय मुख्यमंत्री हांच्या बरोबर तर इन्वॉल्व ना न्ही. धन्यवाद.